Kari bari bari bahari mahandalarika. Oshi kari bari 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 bari. Hallelujah. Shikari bari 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 bari. Kari bari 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 bah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise Jesus. आम्ही सुरुवातीची मागणी करूया. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन. आमेन. अर्गा देवा बापा, अर्गा जेजू क्रिस्ता, अर्गा पवित्र आत्म्या, ह्या वेळ तुवें आमकां फावो केलाय. आमकां सगळ्यांक तुज्या नांवान, तुज्या वर्त्या नांवान आमकां एकठांय केलाय. तुका अर्गा आनी स्तुती बापा. हो वेळ तुका समर्पित करता. जे लोक हांगा हाजर आसा, जे लोक युट्यूबार ना मुकल्या दिसांनी जे लोक आयकून रावतात, तू सगळे लोक तुजी ताळो आयकून तुझे उतराची त्यांची जे गरज आसा ते गरजेक तू तांकां उलयलाय म्हण आमी भावार्थान पातयता. आनी आयच्या दिसा जे कितें तू आमकां शिकयताय, तुजे मजतदार जावन आसा पवित्र आत्मो आमकां दिलाय. तो आमचो मजतदार म्हण आमकां दिलाय, आमचो तो शिकवणदार म्हण आमकां दिलाय. जेजू क्रिस्ता, तुज्या पवित्र आत्म्याद्वारे आज आमच्या हर एकल्यांच्या काळजाक तू उलयताय. आनी जे कितें आमी आयकता, जे कितें आमी शिकता, ती सगळी उतरां आमच्या काळजान थीर जावन रोंबून ती उतराची फळ आमी देखतल्या म्हणजे आमी खेरीत भाशेन आनी भावार्थान पातयता. हे मागणे करता जेजूचे नांवीन. आमेन. आमेन. Praise God. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. आम्ही शिकून असली देवाचे उतर आमचे जिवितान कितले महत्वाचे. आणि जेन्ना आमी हे उतर आमी घेता आणि आयकून रावून जे उतरां आमी देवाची आयकता पाळता, तरी पण आमचे जिवितान आमी कसली तराची एक डिले म्हण आमी पळयता म्हणजे आमी शिकतले न्हय. प्रेज गॉड. आणि त्या वेळाक जे एक राखून रावचे आमचे जिवितांत जे आमी राखून रावता देवाची उतरां बरी आमच्या जिवितांत जावं म्हण, तरी आमकां तेजे फळ आमी पळोवंक शकना न्हय. आमी गेले बुधवाराक आमी शिकलेली तेजे फळ आमी राखून रावले तेन्ना देवाची उतराची फळ म्हाज्या जिवितांत कित्याक फळादीक जायना, कित्याक ती उतराची कसली म्हाका दिसून येयना. म्हाजी परिस्थिती कित्याक म्हण म्हाजी परिस्थिती म्हाजे समस्येंत भायर येवंक साध्य ना. ते आमी शिकलेली आमचे भितर एक सोंसणीकाय म्हणची एक त्या वेळांत एक सोंसणीकायेन आमी जेन्ना राखून रावता, तर आमकां ते जे कितें आमी राखून रावता तेजे फळ आमकां मेळटा. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. सोंसणीकायेचे विशयांत आमी शिकोन असली. प्रेज गॉड. आणि हेच सोंसणीकायेचे विशय आमी जेन्ना शिकता, ते सोंसणीकायेन आमी राखून रावले तेन्ना ही एक प्रक्रिया जाता, एक प्रोसेस जाता आमच्या जिवितांत. आमकां जे पळोवंक जाय आमच्या जिवितांत, आमकां जे मेळोंक जाय, आमी जे कितें आशेन रावता, जे कितें आशा करून रावता, पळोवंक जाय म्हाज्या जिवितांत नवीन कितें जायचें म्हण, नवीन रसन कितें देवाच्या उतरांत हांव जाता म्हणजे आमी जेन्ना राखून रावता. एक जावन आसा सोंसणीकायेंत हांव, आनी एक जावन आसा त्या वेळान आमी देवाक दिनवासचें. प्रेज गॉड. एक सोंसणीकायेन आमी राखून रावंक जाय. आनी तशेंच सोंसणीकाये बरोबर
आमकां जाय देवाचे उतराची आणि देवाक एक दिनवासनीचे एक मन आणि आमचे काळीज त्या परी आम्ही एक नवीन रूपांतर करून घेवचे. पूण तसले एक वेळांत जेन्ना म्हाका कसलीच म्हजे समस्या जावन म्हाका भायर येवंक दिसना, कसलीच फळादीक जायचे ते वेळ म्हाका दिसून येना, सोंसणीकायेन राखून आसले तेन्ना आमचे तोंडांतल्यान कसली एक दिनवासनेची उतरां देवाक आमी दिता की माझे प्रॉब्लेम्स ना माझे पुरपुरचे, जशे ती इस्रायल लोक कशे पुरपुरोन आसली, कंप्लेन करनासली हर एक वेळार, ने प्रश्न करनासली. असली परिस्थिती आमकां ह्या मरुभुमींत आमकां कित्याक म्हण. प्रेज गॉड. कष्ट जाता त्या वेळाक आमच्या तोंडांतल्यान तसली दिनवासनेचे उतरां भायर काडूंक, एक थँक्स गिवींग ना, एक प्रेज करची, एक स्तुती गायन करची, देवाक महिमा दिवची त्या वेळाक. प्रेज गॉड. नाही कोणाक एक्सपिरियन्स आसा हेजी, अनुभव जाला. प्रेज गॉड. तसले वेळाक आमकां प्रेज अँड वर्शीप करात देवाक. जेन्ना म्हाका माझे प्रॉब्लेम्स हांव आसा आनी प्रेज अँड वर्शीप करा, तेका दिनवासा, देवाक दिनवासा, तेजे उतराक नावाडा म्हूण सांगल्यार आमकां साध्य जाता की. प्रेज गॉड. थँक यू जीजस. आमकां साध्य जाता त्या वेळाक आमी कश्टांत आसले तेन्ना. ना, साध्य जायना. साध्य जायना. प्रेज गॉड. थँक यू जीजस. थँक यू जीजस. साध्य जायना त्या वेळाक, कित्याक आमचे फोकस आणि आमकां आमचे भोंवतणी आसात ती एक परिस्थिती आणि समस्ये चड बळादीक आणि चड व्हडलो. आमी सबार दिसा पयले शिकली, खंयचे संगती हांव म्हाज्या जिवितांत एक व्हडविकाय दिता, देवाचे उतराक व्हडविकाय दिता की ना, माझे समस्येचेर फोकस धरून हांव व्हडविकाय दिता, ते व्हडले माझे जिवितांत जातले. प्रेज गॉड. ह्या विशयांत आमी ऑलरेडी शिकलेल्या न्हय. प्रेज गॉड. तर जशे आमी देवाक अर्गां दिता, देवाक एक दिनवासनीची स्तुती गायन करता, प्रेज गॉड, त्या वेळाक आमच्या काळजांतल्यान, आमच्या तोंडांतल्यान, आमच्या मनांतल्यान आणि म्हाका दिसता ते परिस्थितींत माझे तोंडांतल्यान एक शब्द माझे तोंडांतल्यान एक दिनवासनीचे येना, कित्याक हर एक वेळाक माझे मनांत ते समस्येचीच म्हाका संगती दिसून येता आणि चिंतोन रावता. जरी हांव सांगता हांव देवाचें उतर सांगून आसा, प्रेज गॉड, पूण काळजांत जे एक देवाचे उतर म्हणटा ते काळीज आमचो जावन आसा, एक हार्ट आमचो जावन आसा, तो जागो जावन आसा, आमचो आत्म भितरच्यो खोल जावन आसलो तो एक भितरच्यो एक मनीस, थंय एक काळजांत म्हजे एक असली भूमी हांवें तयार केला, एक असली एक भूमीचेर हांवें फकत नेगेटिव्ह उतरांची, नेगेटिव्ह समस्येचीच उतरां हांवें बंद रायला. प्रेज गॉड. म्हूण म्हाका कसलीच कॉन्सन्ट्रेशन जायना आनी हांव कितें उलयता ते फकत एक बाय हार्ट जाल्ले बरी, म्हजे तोंडपाट जाल्ले बरी हांव सांगून रावता. प्रेज गॉड. देवाचे उतरां हांव सांगून, कित्याक म्हाका शिकयला देवाचे उतरां तूं कितले पावटी सांगताय तितले तूं तुजे भावार्थ वाडता म्हूण. सांगून आसलेरी म्हाका दिसून येना म्हणल्यार माझे थंय सांगून आसलेरी भावार्थ आणखी उपजोंक ना. प्रेज गॉड. कित्याक माझे काळजांत नेगेटिव्ह आणि ती एक नकारात्मक विशय ते आणखी भरोन आसा. जेन्ना माझे काळजांत ते एक काळजांतल्यान हांव भायर काडता सगळे आनी थीर रावता, सोंसणीकायेन चिंता की हे देवाचे उतर माझे हे समस्येक, आणि हांव हे समस्येंत देवान म्हाका ऑलरेडी म्हाका दिसून येचे पयलींच हांव
देवाक दिनवासता की तेणे म्हाका देवान म्हाका तेजे उतरां थावन तेजे ते कार्या वरवीं जे ताणें खुर्साचेर तेजे कार्या वरवीं म्हाका सुटका दिला आनी थंयच्यान म्हाका भायर हाडला म्हण हांव ताका पयलेच दिनवासनी दिवंक सुरवात करता. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. पूण साबार फावटी आमकां हे कश्ट जाता दिनवासनीची ही एक कार्या आमच्या जिवितांत करूंक न्हय की. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. तर देवाचे उतर आमकां कशें एक दिनवासनेची एक आमच्या जिवितांत आमी सोंसणिकाये बरोबर आमी दिनवासनेची एक जिवीत देवाचे उतराक कशें आमी ते दिनवासनेची एक उपयोग करचे, कशें आमी ते देवाक दिनवासूंक सुरवात करचे म्हणजे आमकां देवाचे उतर आमकां शिकयता. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. कीर्तन 34. प्रेज गॉड. कीर्तन देवाचे उतर आमी पळोवया आतां. कीर्तन 34 वर्स 1. स्क्रीन दिसना सिस्टर. Praise God. Thank you, Jesus. हांव माझे बायबलांतल्यान हांव वाचतां, कोंकणी बायबलांतल्यान. Thank you, Jesus. कीर्तन 34 वर्स नंबर 1. ते आमकां शिकयता सर्व काळ सर्वेस्पराक अर्गां दितलो, ताची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडांत आसतली. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. सर्व काळ सर्वेस्पराक अर्गां दितलो. सर्व काळ म्हणजे कितें? प्रेज गॉड. सर्व काळ म्हणल्यार कितें? सर्व काळ म्हणल्यार हर एक परिस्थितीन, हर एक वेळाक जेन्ना म्हाका कसलीच म्हजी समस्या बरें जाल्ली, समस्येंतल्यान भायर येवन म्हाका तें फळादीक जाल्लें म्हजें जिवीत दिसना, तरी पूण हांव देवाक अर्गां दितलो. कित्याक फिलिपिन्स चॅप्टर 4 वर्स 4 सांगता आमकां. फिलिपिन्स सांत पावलुचे पत्रांत फिलिप घरांक बरयल्ले पत्रांत चॅप्टर 4 वर्स नंबर 4, 5, 6. ओके. तितून वर्स नंबर 4 आमकां सांगता सोम्या थंय सदांच तुमी संतोष पावा. सोम्या थंय सदांच तुमी संतोष पावा. परत्यान हांव सांगता संतोष पावा. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. आमी साम 34 कीर्तन 34 वर्स 1 आमी पळयले. सर्व काळ देवाक अर्गां दितलो, तेजी स्तुती म्हजे तोंडांत हांव येतले. प्रेज गॉड. सर्व काळ म्हळ्यार हर एक वेळाक, हर एक परिस्थितीन, हर एक जे वेळांत हांव आसा, जे म्हाका दिसून येना म्हजी परिस्थिती बदलून नवीन जाल्ली, नवीन कितें रचन जाल्ली, तरी पूण देवाचे उतर आमकां सांगता फिलिप घराचे पत्रांत चॅप्टर 4 वर्स 4 सोम्या थंय सदांच तुमी संतोष पावा. परत्यान हांव सांगता संतोष पावा. इंग्लिश बायबल म्हणटा रिजॉयस. रिजॉयस म्हणटा. थँक यू जीसस. रिजॉयस हांगा कोंकणी बायबलांत आमकां सांगता संतोष. रिजॉयस म्हणटा इंग्लिश बायबलांत. रिजॉयस म्हणल्यार आनंद जाया म्हणटा. कित्याक आनंद आनी संतोष वेगळे वेगळे न्हय. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. आनंद आनी संतोष दुसरे, दोनाचे मिनींग दुसरे जावन आसा. संतोष थोड्या वेळाक आसता. प्रेज गॉड. पूण आनंद, रिजॉयसिंग, जॉयफुल,
रिजॉयसिंग केन्ना सदां काळ आसता ते आमचे काळजांत आमकां तेजी तेजे एक्सप्लेनेशन दिवंक जायना कित्याक ते जॉयफुलनेस ना तर रिजॉयसिंग इन द लॉर्ड म्हणले ते केन्नाच केदींच ते सपना आनंद जे मेळटा आमकां प्रेज गॉड थँक यू जीसस ते सपना तशें म्हणटा देवाचें उतर आमकां रिजॉयस इन द लॉर्ड ऑलवेज अगेन आय से रिजॉयस सौम्या थंय सदांच तुमी आनंद पावा परत्यान हांव सांगता आनंद पावा सौम्या थंय न्हय आमचे बळान न्हय म्हाका कोणें डॉक्टरान सांगलां हांव बरो करता तुका ना तर दुसरी कोण आमची भोंवतणी लोक आसात आमची परिस्थिती पळोवन सांगतात हे डॉक्टर सोडून दुसरो आनी बरो डॉक्टर आसा दुसरे गांवांत चड एक्सपिरियन्स जावन आसा तो मनीस तो डॉक्टर तेजे लागीं वच तेका बरें जाता आमी कोणाचेर आनंद पावता लोकांचे उतराचेर ना डॉक्टराचे उतरांचेर प्रेज गॉड थँक यू जीसस रिजॉयस इन द लॉर्ड म्हणल्यार देवा थंय जेजू थंय देवान केल्ले जेजून केल्ले ती हर एक कार्यांत आनी कसली कार्यांत जे तेणें सपयला ते खुर्साचेर हर एक आमचे खातीर तेणें ते एक जैत आमकां दिला प्रेज गॉड ह्या संवसारांत जिवन आमी भावार्था वरवीं आमी जैत व्हरूंक साध्य जाता म्हण आमकां शिकयता देवाचें उतर त्या भावार्थ आमकां दिला आनी खंयतान आमकां तो भावार्थ मेळटा जेजूची कार्या वरवीं जेजूची ती उतरां वरवीं आमकां ती जैत ऑलरेडी जेजून दिल्या प्रेज गॉड थँक यू जीसस तर देवाचें उतर म्हणटा रिजॉयस इन द लॉर्ड आनंद पावा देवा थंय न्हय आमची ती कसली दुसरी परिस्थिती ना दुसरी कोण म्हाका हेल्प करतात ना कितें करतात प्रेज गॉड न्हय तेंचे हेल्प आमी घेवचे कोण आमकां मेळटा तेंचे घेवचे पूण म्हाजे फर्स्ट फोकस देवा थंय आसचे प्रेज गॉड देवान म्हाका एक नवीन म्हाजी हे जिवीत रचून दिला म्हणजे एक म्हाका आमकां शिकोवन दिता देवाचें उतर आनी हे साध्य जाता जेन्ना हांव आनंद पावता हर एक वेळार सर्व काळ ताका अर्घा दिवंक फावो जाता प्रेज गॉड म्हाजे तोंडांत हांव तेजी स्तुती गायन करता हर एक परिस्थितीन तेन्ना हांव जातलो ताका ते परिस्थितींत अर्घा स्तुती गायन करूंक प्रेज गॉड थँक यू जीसस आनी हेच उतार मुखार आमी वाचलेर फिलिप घरांचे पत्रांत chapter 4 verse 4 chapter 4 verse number 4 5 6 आमकां सांगता 6th वर्स आमी पळोवया कसलोच खंत हुस्को धरी नाकात हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा सिस्टर फिलिप घरांचे पत्रान फिलिप घराचे पत्र चॅप्टर 4 प्रेज गॉड थँक यू जीसस तर आमी 6th वर्स आमी पळयलें 6वे वळी तितून सांगता कसलोच खंत हुस्को धरी नाकात देवाचें उतर क्लियरली सांगता कसलीच खंत केन्ना आमकां खंत येता आमी बरें आसले तेन्ना खंत येता की आमकां प्रेज गॉड आमकां केन्ना खंत येता आमकां हुस्को केन्ना जाता प्रेज गॉड केन्ना जाता गलात घरांचे न्ही फिलिप घरांचे सिस्टर फिलिप घरांचे पत्र प्रेज गॉड थँक यू जीसस आमकां खंत हुस्को केन्ना जाता केन्ना आमची परिस्थिती देवाची उतरां
उतरा बरी ना तर ते उतराक सरी जावन नसता त्या वेळाक आमकां खंत हुस्को जाता केन्ना म्हजी भोंवतणी कसलीच म्हाका बरेपण दिसून येना त्या वेळाक म्हाका खंत हुस्को जाता आनी खेरीत भाशेन आनी चड कन्न म्हाका खंत हुस्को जाता जेन्ना म्हजे कुडीचेर कसली एक पिडा जाता कसलीच समस्या हांव कसली म्हणजे आमच्या जिवितांत एक कश्ट आयले आमी थंयतान भायर कशेपणी येता म्हण आमकां कळीत आसता पूण जेन्ना आमचे कुडीचेर एक पिडा जाता कसलीच ना कसली एक नेगेटिव्ह रिपोर्ट डॉक्टरांतल्यान मेळटा चड खंत आनी हुस्को आमकां जाता न्हय की प्रेज गॉड पळय कित्याक आमी जिवाक भियावन आसा भिरांतीचो तो आत्मो येवन आमचे मतींत सगळे नकारात्मक विचार घालतात प्रेज गॉड थँक्यू जीसस तर देवाचे उतर आमकां म्हणटा कसलोच खंत हुस्को धरी नाकात हर एक तुमची गरज जे कितें तुमकां गरज आसा एक भलायकेची जावन ती बरेपणाची जावन ती भुरग्यांची जावन ती एक आर्थीक समस्येची जावन ती सगळी मागण्यांन आनी उपकारी मन म्हणजे कितें प्रेज गॉड उपकारी मन म्हणल्यार कितें दिनवासीचे मन अर्गा स्तुती करचे कित्याक आमी अर्गा स्तुती गायन करूंक आमकां देवाचें उतर शिकयता तुम्ही कीर्तन तुम्ही वाजल्यार सबार कडेन तुमकां स्तुती गायन होगडाप करची दिनवासचे हेंच आमकां कीर्तन वाजूंक मेळटा आनी हांगा उपकारी मनान म्हणल्यार एक थँक्स गिवींग एक दिनवासनीचे एक मन घेवन तुम्ही देवाक तुमच्यो गरजो मागण्यान आनी त्या मनान देवाक तुम्ही कळीत करा म्हणटा कसलें हें उपकारी मन म्हणल्यार कितें प्रेज गॉड उपकारी मन म्हणल्यार एक थँक्स गिवींग मन आनी कित्याक आमी एक देवाक अर्गां दिवचे कित्याक आमी तेका एक थँक्स गिवींग दिवचे जेन्ना हांव खंतींत भरोवन आसा भियावन आसा म्हजी परिस्थितींत कसलीच बरेपण म्हाका दिसून येना तरी म्हाका देवाचें उतर सांगता तूं खंत हुस्को करिनाका पूण उपकारी मनान देवाक कळीत कर साध्य जायना पूण ते उपकारी मनान जेन्ना आमी एक देवाक आमच्यो गरजो मागण्यान आमी कळीत करता प्रेज गॉड आमी सांगता माझे समस्ये कसलीच व्हड न्ही कित्याक म्हजो देव सगळे प्रास वरतो देव जावन आसा तो म्हजो ह्या एक नकारात्मक काळोखान भरले हे परिस्थिती थावन समस्ये थावन परिस्थिती म्हणजे परतून तो एक नवीन रचन करता म्हूण हांव तुका उपकार मानता म्हूण हांव देवाक सांगता एक उपकारी मनान जेन्ना हांव देवाक अर्गां दिता हांव सांगता देव कोण जावन आसा म्हाजे जिवितांत म्हण प्रेज गॉड थँक्यू जीसस हांव देवाक सांगता हांव समस्येक सांगता हांव ते एक सैतानाची ती एक शक्ती ना तर त्या एक सैतानाची एक कार्य जे माझे मनांत माझे एक चिंतना जे घायला हर एक वेळार तेजे थावन म्हाका खंत हुस्को सुरवात जाता म्हाज्या मनान थंय जेन्ना हांव एक उपकारी मनान देवाक दिनवासता त्या वेळार देवाक हांव सांगता सगळे म्हजे समस्येक हांव सांगता ते सैतानाचे कार्याक हांव सांगता देवा प्रास वरतो माझे जिवितांत कोण ना कित्याक देव म्हजो रचणार तेका साध्य आसा देवाक साध्य आसा हे एक जिवीत हे एक समस्या परतून तो एक नवीन बरेपणाचे जिवीत कन परतोंक तेका साध्य आसा ते एक ट्रान्सफॉर्मेशन माझ्या जिवितांत हाडूंक साध्य जाता
म्हण हांव देवाक आनी सगळ्यांक सांगूंक साध्य जाता. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. म्हूण आमकां केदाळाई खंत हुस्को धरनासतना फर्स्ट हांगा देव सांगता खंत हुस्को धरिनाका. प्रेज गॉड. देव म्हणना पयलोच हांगा कसलोच खंत हुस्को लास्टाक दिवना, पूण तो म्हणटा फर्स्ट सांगता आमकां खंत हुस्को धरिनाका. तूं खंती भिरांतीन भरूं नाका. जेन्ना आमी ते खंत हुस्को सायडीन दवरता, भायर काडटा आमच्या काळजांतल्यान, तेन्ना आमकां एक आमच्यो गरजो मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करूंक साध्य जाता. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. आमकां एक उपकारी मनान देवाक आमच्यो गरजो कळीत करूंक की एक पोझिशन जाय, एक स्थान जाय देवा मुखार येवंक. खंय हांव एक म्हाजे खंत हुस्को घेवन हांव वचून देवाक आर्गां दीत आसलो, तर थंय देवाक कसलीच कार्य करूंक की हांव साध्य करना. देवाक कसली वाट करूंक की दिना. हांव म्हणटा म्हाजे खंत हुस्कोच व्हडलो, तेकाच मान दिता, तेजीच व्हडविकाय हांव सांगता, तेकाच हांव उपकारता, आनी मागीर हांव येवन हांव उपकारी मनान देवाक आर्गां दिता. अशें जायना. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. थँक्यू जीसस. हांव जेन्ना जेन्ना खंत हुस्को करता, तर हांव म्हणटा देवाचेर म्हाका पातयणी ना म्हण. जेन्ना जेन्ना हांव खंत हुस्को धरता म्हाजे काळजान, हांव सांगता म्हाजे समस्येच व्हड जावन आसा, देवान केल्ली कार्यां, देवान सांगली ती उतरां जातात की ना म्हणजे एक डावट हांव देवा मुखार हाडटा, तेजे उतरांत हांव दाखयता. प्रेज गॉड. हांव जेन्ना खंत हुस्को धरता, हांव जेन्ना खंत हुस्को करता, हांव सांगता जे म्हाका ही उतरां मेळात, ही उतरांची कसलीच म्हाका गरज ना. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. पूण आमकां दिनवासनीचे मन, दिनवासनीचे उपकारी मनाचे आनी गरजो मागण्यान हांव देवाक कळीत करूंक जाय, तर पयलो देव म्हणटा खंत हुस्को धरिनाका. आमी जेन्ना खंत हुस्कोय घेवन देवा मुखार वयतात आमचे गरजो घेवन, तर देवाक कसली कार्य करूंक साध्य जायत त्या वेळार. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. थँक्यू जीसस. तर देवाचे उतर आमकां सांगता खंत हुस्को करिनाकात. आमकां येता खंत हुस्को येना म्हण न्ही, देवाचे उतरांत आमी जितले आमी चड आनी चड देवाचे उतरांत आमी जाणवायेन भरता, चड आनी चड उलोवन आसता, भावार्था वरवीं आमी चलोवन आसता, खंत हुस्को सैतान चड आनी चड आमच्या मनांत घालता, आमच्या काळजांत घालता. पूण त्या वेळार आमी कोणाचेर पातयता, कोणाक व्हडविकाय दिता, कसली उतरांनी आमी देवाक मान दिता, कसली स्तुती आनी महिमा करता, आमची समस्येची महिमा करता, की देवाची उपकारी मनान हांव कळीत करता आमच्यो गरजो आनी मागण्यांनी, म्हणजे म्हाका जाणवाय जाय. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. थँक्यू जीसस. पूण जेन्ना हांव खंत हुस्को करता, हांव कसलींच देवाची एक भासावणी जोडून घेवंक की आमकां साध्य जायना. प्रेज गॉड. खंत हुस्को आमी करून घेयल्यार आमकां देवाची भासावणी आमकां मेळनात. म्हूण देव आमकां पयलो म्हणटा कसलोच खंत हुस्को धरिनाकात. आमी गेले लास्ट सेशन, प्रेयर सेशनांत आमी शिकलेल्या हिब्रू 6:13-15 आमी शिकलेले अब्रामाच्या विशयान. तेका जेन्ना देवाचे उतर मेळ्ळे कशें अब्रामान देवाचे भासावण्यो जोडून घेयले, आमकां क्लियरली ते उतर आमकां शिकयता कशें तेणें एक सोंसणिकायेन तेणें भासावणी जोडून घेयले. तर आज आमकां देवाची भासावणी आमच्या जिवितांत, आमच्या परिस्थितींत हांवें जोडून घेवचें, तर म्हाका खंत हुस्को करचे गरज ना. जर तर हांव खंत हुस्को करता, तर म्हाका देवाची भासावणी मेळना.
कित्याक हांव थंय खंत हुस्को करीत रावलो थंय तर हांव एक रेस्टलेस मनीस जाता. कसलीच एक समाधानाची जिवीत म्हाका जिवंक साध्य जायना. हर एक वेळाक खंत, हर एक वेळाक भिये. प्रेज गॉड. हर एक वेळाक जेन्ना ते एक समाधानाचे जिवीत माझे जिवितांत ना, तर थंय एक सोंसणीकाय पयस वयता. आनी जेन्ना सोंसणीकाय नासता थंय म्हाका एक दिनवासनीचे मनय म्हाका उपजोन येना देवाक कळीत करूंक. प्रेज गॉड. आनी त्या दाळा हांव देवाची भासावणी जोडून घेवंक म्हाका साध्य जायना. जर तर माझ्या जिवितांत देवाची भासावणी जोडून घेवचें तर हे सगळे नकारात्मक जे आमचे मनांत हर एक वेळा येता थंय थावन हांवें पयस सरिचें, काळजांतल्यान काडिचें. आनी ते काडूंक हांवें देवाचे उतरांत थीर जावचें पयलें गरजेचें. जेन्ना हांव देवाच्या उतरांत थीर जाता, firmly when I stand, that is the moment where I can give thanksgiving to God. Thank you, Jesus. त्या वेळाक त्या दाळा हांव देवाक एक उपकारी मनान म्हजे गरजो मागण्यान आनी ते एक दिनवासनीचे मनान हांव देवाक कळीत करूंक साध्य जाता. आनी तशें हांव देवाची एक भासावणी जोडून घेवंक की हांव मुखार सरता. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. फर्स्ट सॅम्युएल दाविदा विशयांत थोडे शिकया. प्रेज गॉड. फर्स्ट सॅम्युएल चॅप्टर 6 वर्स नंबर 30. चॅप्टर 6 वर्स 30. Praise God. Thank you, Jesus. 21, 30. 30. Okay. Praise God. First Samuel. Okay. First Samuel chapter 30. Sorry, 6:30 na. Chapter 30 verse 6. 30 verse 6. Thank you, Jesus. हांगा आमी एक घडीत पळयता दाविदाचे जिवितांत जेन्ना तो एक फिलिस्टिनाचे एक धावून गेले तेन्ना आपले इस्रायल लोकांचे त्या वेळाक तो सोडून आपलो देश सोडून फिलिस्तिनाचे ते एक 29 चॅप्टर तुम्ही वाचल्यार तुमकां कळटा की तो फिलिस्तीनचे एक ते ग्रुप जे एक आर्मी असता सैन्य असता थंय तो जमो जाल्लो असता. सबार वर्सां पयलीं तो काम करनासता. पूण जेन्ना फिलिस्तीन आनी एक इस्रायल लोकांची झूज हांगा घडीत येता झुजाची त्या वेळाक तुमकां वाचूंक मेळटा थोडे फिलिस्तिनाची अखिश म्हणच्यो एक मुखेली जो आसा हांगा ह्या फिलिस्तिनाच्यो तेका दाविदाचेर इतले वर्सां थावन तेजे वट्टू आसून झुजून कार्य करून काम करून तेजे वट्टू रावन तेका एक दाविदाचेर एक भावार्थ उपजोन आसता. ह्यो केदाळाई आमचे एक सैन्य सोडून केदाळाई तो एक आमकां सोडून वसना म्हणजे एक तेका कळीत आसता. आनी तितले एक विश्वासीपणान भावार्थान दाविदी अखिशा बरोबर रावलेलो आसता त्या सैन्यान त्या देशान. प्रेज गॉड. पूण जेन्ना ह्या वेळान थंय एक झूज सुरवात जाता इस्रायलाचे आनी फिलिस्तिनाचे अमेरिकेचे लोकां मदीं त्या वेळाक जे फिलिस्तिनेचे थोडे
मुखेली असतात, अखिश सोडून थोडी मुखेली असतात आणि थोडी ती म्हणतात दावीद हेब्रेवांचो इस्रायल लोकांचो त्या एक गुंपाक तो सरवून असलो म्हूण तो केदाळाई आमकां आतां झुजोंक गेले तेन्ना आमचे वट्टू परतोन आमचेच एक सैन्य नाश करूंक की तो साध्य जाता कित्याक तोय दावीद एक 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 इस्रायलीचे एक त्यांचे सैन्य थावन असलो एक मनीस त्यांचे पंगडाचे लोक तो म्हणून ताका मानवतात म्हूण ताका अखिशाक सांगतात की दाविदाक तेजे देशाक पाठोवन दी म्हण फाटल्यान ताका धाडून दी म्हण प्रेज गॉड आनी जेन्ना दावीद अखिशाचे उतराक ऐकून त्या देश सोडून आपले देशाक आपले गांवाक तो परतून येता थंय आयले तेन्ना तुमकां 30th चॅप्टर वर्स 1 थावन तुमी पळयले तुमकां दिसता ते दावीद आपले लोकां बरोबर परतून आपले देशाक येता आपल्या गांवांत आनी थंय तो पळयता अमेलिकिताचे लोक सगळे तेंचे लोकांक तेंचे शहर सगळे एक नाश करून तेंचे स्त्रियांक आनी सगळ्यांक भुरग्यांक सगळे बंदडेंत घेवन ती नाश करून घेवन वयतात तांकां बंदडेंत घेवन वयतात प्रेज गॉड आनी तशें वाजून असले तेन्ना 3rd वर्स तुमी पळय दावीद आनी ताचे मनीस शहराक पावले तेन्ना ते प्रेज गॉड थँक्यू जीसस ते लासोन गेल्ले आनी तांच्या बायलांक पुतांक आनी धुवांक बंदी घालून व्हेली ते पळयले दावीद आनी ताचे सवे असलेले मनीस बोब मारून इतले रडले की आनीकी रडूंक तांकां सकत ना जाली दाविदाच्या दोगां बायलांक जेज्रेलाची अहिनोआम आनी नाबालाची विधवी अबिगैल हांकां बंदी घालून व्हेलो प्रेज गॉड दावीद आतां 6th वर्स आमी वाचता दावीद आतां व्हड संकटांत सांपडलो कित्याक लोक ताका फातरांचे विशीं उलयतालो लोकां मदलो हर एकलो आपापल्या पुतां आनी धुवांची चिंता करून मनांत कळवळतालो पूण दाविदान सर्वेस्वरा आपल्या देवा थावन धैर्य घेतले प्रेज गॉड थँक्यू जीसस हांगा म्हणटा दावीद जेन्ना हे एक संकटांत सांपडटा आनी हांगा दिला कित्याक लोक फातरांचे विशीं उलयतालो म्हण इंग्लीश बायबलान तुमी वाचल्यार तुमकां मेळटा ती लोक तेका फातरांक सुरवात ऑलरेडी केल्ली मारूंक लागली कित्याक तेंचे जे एक मनांत लोकांचे कित्याक ती तांकां फातरांक लागली दाविदाक कित्याक तेंचे मनांत एक दूख भरलेली ते परिस्थितींत असलेली ती लोक संकटांत असलेली आनी त्या एक परिस्थितीक दाविदाचे कारण म्हणजे एक आमकां मेळटा थंय आमकां इंग्लीश बायबलांत मेळटा दे स्टार्टेड टू स्टोन डेवीड बिकॉज दे हॅड बिटरनेस इन देअर सोल तेंचे काळजांत ते एक दूख जावन आसली त्या वेळार म्हूण ती फातरांक गेली दाविदाक आमकां कोंकणी बायबलां मेळटा ताका फातरांचे विशीं उलयतालो लोक म्हण प्रेज गॉड थँक्यू जीसस आनी आपल्या पुता धुवांची चिंता करून मनांत कळवळतालो कित्याक ती फातरांक लागली कित्याक तेंचे मनां कळवळ्ळीं कित्याक कळवळ्ळीं तेंची घरची लोकां आपली बायलां तेंची पूत धुवां भुरगीं सगळीं ती बंदडेंत गेल्लीं प्रेज गॉड पूण तसले वेळार जेन्ना तुमी पळयतात दाविदाक फातरांचे वेळार लोक चिंता तुमी एक इमॅजिन करा एक मनशाक फातरांक लागलात आनी त्या वेळार दावीद हांगा
देवाचे उतर आमकां सांगता, पूण दाविदान सर्वेस्वर आपल्या देवाथान धैर्य घेयलें. तसले वेळाक जेन्ना ताका फातरावंक सुरवात केली लोकांनी, त्या वेळाक दाविदान आपले देवाथान धैर्य घेयलें. इंग्लिश बायबल म्हणटा, डेविड एनकरेज्ड हिमसेल्फ इन द लॉर्ड. देवांत तेणें आपले देवांत तेणें एक प्रेरण घेयलें, एक उत्तेजन घेयलें देवाथावन. कसली उत्तेजन की देवच व्हडलो जावन आसा हे परिस्थितींत, असली काळोखान भरली ह्या परिस्थितीन, खंय लोक ताका फातरावन आसात, हे संकटाक कारण ताका धरून आसात, आनी तेंची सगळी शहर लासून पडला, आनी भोंवतणी लोक जे आसात सगळीं दाविदाक एक कारण म्हूण लेखोन आसात. आनी तसले वेळार दावीद आपले कुडीक, आपल्या मनाक सर्वेस्वरा देवाथान धैर्य घेता. प्रेज गॉड. धैर्य घेवचें म्हणल्यार कितें? एक दिनवासनीचें, एक देवाक अर्गां दिवचें. प्रेज गॉड. देव सोडल्यार दुसरो कोणच ना ह्या वेळाक, म्हणजे तेका एक धैर्य देवाचे ते एक उतरान, जसो तो हर एक वेळा देवाचे एक सम्मितींत असलो, एक तेजे मन देवाचे मनाक एक सन्मत जावन असले, एक जावन असली हर एक वेळाक. प्रेज गॉड. जेन्ना तेका तो तेजे मन केन्ना एक जावन असले देवाचे मनाक, जेन्ना परिस्थिती तेका बरें असली, कसलीच एक नकारात्मक परिस्थिती नसली, त्या वेळाक तेणें देवाक स्तुती गायन करून धैर्य घेयल्ले पयलेंच. म्हूण तेका ह्या असले काळोखाचे असले एक परिस्थितीन देवानच तेका धैर्य दिवंक साध्य जालें. आनी देवाथावन, आपले देवाथावनच ताणें धैर्य घेयलें. प्रेज गॉड. थँक्यू जिजस. तशें आमचे जिवितांत सबार पावटी एक नकारात्मक विशय जातात, ना तर आमचे जिवितांत एक हर एक वेळाक आमकां सांगूंक जायना तसली एक परिस्थिती उपजून येता, पूण आमी कोणा थावन धैर्य घेता? कोणाक आमी व्हडविकाय दिता? आमचे एक परिस्थितीन कोणाक दिनवासून आसता. प्रेज गॉड. थँक्यू जिजस. हर एक वेळाक जेन्ना आमी चिंता देवाची उतराची, तर तेका आमी पयले सुरवाती थावन प्रॉब्लेम्स येयलेकीच आमी दिनवासूंक जाय अशें ना. सदां काळ कॉन्स्टंटली देवाचें उतर म्हणटा, कीर्तन 34:1 आमी ऑलरेडी पळयली पयले. इंग्लिश बायबल म्हणटा, कॉन्स्टंटली स्पीक हिज वर्ड्स. प्रेज द लॉर्ड अँड कॉन्स्टंटली स्पीक हिज वर्ड्स. इंग्लिश बायबलान कॉन्स्टंटली म्हणल्यार हर एक वेळाक, आमी ऑलरेडी पळयले तें 34:1. सर्व काळ देवाचें उतर आमकां सांगता, सर्व काळ ताका अर्गां दिया. नाही म्हाजी परिस्थिती आतां बरें ना, हांव एक बंदेंत आसा, ना हांव एक म्हाजे कुडीक बरें ना, त्या वेळाकच हांव अर्गां दितलो? न्हय. सर्व काळ सर्वेस्वराक अर्गां दी, आनी ताची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडांत आसतली. निरंतर म्हज्या तोंडांत आसतली. कित्याक म्हाका एक जाणवाय मेळटा, निरंतर म्हज्या तोंडांत आसूंक जाय. कित्याक तो जावन आसा म्हजो एक तारण दिल्लो देव, एक सॅल्वेशन, एक साल्वासांव म्हाका मेळ्ळी तेजे थावन. एक म्हजी ही एक बरेपणाची जिवीत जियोंक साध्य जाला. हांव देवाचे उतर हांव शिकला, हांव तेजी जाणवायेंत वाडोन आसा. कित्याक तेजे साल्वासांव, तेजे तारण म्हाका ताणें दाखयलें.
म्हूण ताका एक निरंतर आमी स्तुती करचे. प्रेज गॉड. आनी हर एक वेळाक आमच्या तोंडान तेजी स्तुती आनी गायन आनी तेजी एक महिमा आमी व्हडविकाय आमी सांगूंक मुखार येजे. प्रेज गॉड. मुखार आमी वाजले तर सर्वेस्वरा थंय म्हजो आत्मो व्हडवीक उच्चारता. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. कितें म्हणटा सर्वेस्वरा थंय म्हजो आत्मो व्हडवीक उच्चारता. व्हडवीक उच्चारचे केन्ना म्हाका कळीत आसा, एक जाणवाय मेळा देवाची उतराची की देवच व्हड जावन आसा म्हाज्या जिवितांत आनी तेजे थावन उपजोवची हर एक उतरां ती व्हडली जावन आसा आनी तेजी हांव व्हडवीक गायता आनी उच्चारता. प्रेज गॉड. एक व्हडवीक दिवूंक म्हाका कारण कसलीच नाका. प्रेज गॉड. आमकां कारण जाय व्हडवीक दिवूंक देवाक काळजांत हांव कसले कारण सोदूंक वयता, कसलेक हांवें अर्गां दिवचे म्हण हांव चिंतून रावता. तर आमकां काउंटलेस म्हाका एक काउंट करूंक जायना, एक नंबरींग करूंक जायना, एक गणित करूंक जायना खंय म्हाका एक तेजी कसली एक कार्याक हांव ताका व्हडवीक दिवं म्हण. प्रेज गॉड. सगळे प्रास वर्तो तेणे हे संवसार असले आमी आज एक स्वास घेता, एक जीवन आसा तर तेजी व्हडवीक गायचे ना, तेजी व्हडवीक उच्चारचे. प्रेज गॉड. आज आमी सकाळीक उठलां, रातीक न्हिदून सकाळीक उठलां ताका अर्गां दिवचे. सबार लोक न्हिदून रावली ती सकाळीक उठोवंक ना न्हय की. प्रेज गॉड. पूण आमकां तेणे नवीन एक दीस आमकां दिला, तेजी व्हडवीक उच्चारचे आत्म्यांत हांव, काळजांत हांव. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. आज सबार लोकांक रावंक जागो ना पूण म्हाका एक घर दिला. प्रेज गॉड. सबार लोकांक जेवंक खान पिवंक ना पूण आज म्हाका देवान खावंक आनी पिवंक दिला. सबार लोकांक चलूंक जायना, हॉस्पिटलाक आमी गेल्यार सबार लोकांची परिस्थिती पळयल्यार कोणाक चलूंक जायना, कोणाक हातीन कितें काम करूंक शकनात, पूण आमकां तेणे हात आनी पांय साबीत सांबाळून दवरला. प्रेज गॉड. कारण सोदूंक आमकां गेल्यार काउंटलेस आमकां एक बेसांवां आमकां उगडास येतात आनी सिंपल एक दिनवासनीचें मन आमी आमचे थंय एक उपजोवंक जाय. कसलेक हांवें करिजे दिनवासनी म्हण आमचे हितून एक क्वेश्चन येता. तर सिंपल त्या वेळाक जेन्ना एक नकारात्मक विशय आमच्या मनांत चलता, कसलीच बरेपणाचे दिसून येयना, त्या वेळाक हांव दिनवासनी कशें दिवं म्हणचे क्वेश्चन आमचे भितर येता. तर तसले वेळाक तुमकां देवान एक ल्हानपणांतन ह्या वेळ पर्यंत तुमच्या जिवितांत जाल्ली हर एक बरेपणाची, देवान केल्ली बरेपणाची उगडास करा. एक आशिर्वादाची जिवीत ताणें जे एक ब्लेसिंग्स तुमकां दिला, जे कितें बरेपण ताणें पयले तुमकां केला तेजी व्हडवीक गावंक सुरवात करा. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. आनी हे दिनवासनीचे मनान आमी हर एक वेळाक निरंतर आमी आमचे तोंडांत धरून देवाक अर्गां दिवया. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. थँक यू लॉर्ड. कोणाक कितें सांगचें आसा? प्रेज गॉड. कोण कितें ऍड करतात, कितें सांगचें आसलें? थँक यू जीसस. थँक यू लॉर्ड. तुम्ही फिलिपिन्स चॅप्टर 4 कंप्लीट वाजा. थंय सबार आमचे गरजांक जाय असली देवाची उतरां आसात. फिलिपिन्स 4:13
Philippians 4:19. Praise God. Thank you, Jesus. आणि फुल चॅप्टर अर्गा दिनवासनीचे ते एक चॅप्टर जावन आसा, अध्याय जावन आसा. तुम्ही वाचलेर तुमकां सबार तरेचे संगती देव तुमकां उलयतलो तुमचे परिस्थितीक. पहिले थावन तुम्ही जे कितें तुम्ही वाचतात सबार तरेचे एक उत्तेजन तुमकां तुमच्या परिस्थितीन त्या एक नकारात्मक चिंतनांतल्यान भायर येवंक साध्य जाता. फिलिपिन्स चॅप्टर 4 वाचले तर. थँक यू जीसस. आणि ते दिनवासनीचे मनी जावूक आमचे भितर देवाचे उतरी आसूंक जाय. जशे जोशुआ चॅप्टर 1 सांगता भियो नाका न्हय. प्रेज गॉड. देव हर एक वेळाक जोशुआक सांगता भियो नाका, हांव तुजे सांगाता आसा आणि तुका एकच काम करीजे. त्या वेळाक ते जावन आसा म्हाजे उतराचेर मनन कर दीस आनी रात आणि तेन्ना तूं सुफळ जातलो म्हण. तशें आमी हर एक वेळाक देवाच्या उतराची मनन करया आणि ताका एक दिनवासनीचे उतरांनी ताका एक अर्गां स्तुती करून देवाचे उतरान थीर रावता. त्या वेळाक आमी जैत व्हरूंक आमच्या हर एक परिस्थितींत आणि आमकां एक सुफळकायेचे एक जिवीत लाभता. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. कोणाक कितें सांगचें आसा? प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. अर्घा प्रार्थना करूया. प्रेज गॉड. अखेरीचे मागणे. थँक यू जीसस. बापाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्मेचे नावीन. आमेन. अर्घा जेजू, अर्घा पवित्र आत्म्या, अर्घा देवा बापा. ह्या वेळाक हर एक वेळाक तुवें आमकां शिकयला त्याच परी आज आमकां शिकयलाय दिनवासनीचे मन कितें, कशें आमी दिनवासीचे आणि त्या दिनवासनीचे मन कशें आमचे भितर तूं रचन करताय. तुजे उतराद्वारे ते दिनवासनीचे मन आमचे भितर उपजता. कित्याक भावार्थान आमी पातयता एक दिनवासनीचे मन तुवें आमकां दिलाय. अर्घा जेजू, हर एक वेळाक कसली समस्यांत आसूं दी तुका दिनवासचे एक फकत एक कारण जायचे न्हय आमचे सदाचे जिवितांत, पूण ती एक उपकारी मनाची एक स्वभाव जावन दी म्हण हांव मागतां. हर एक वेळाक जेन्ना म्हाका कसलींच बरेपण दिसून आयना त्या वेळाक तुका दिनवासनी करूंक म्हाजे तोंडांत हांव निरंतर तुजी उतरांक आनी तुजी उतराची महिमा गावूंक आमकां हर एकल्यांक तूं फावो केलाय म्हूण आमी पातयेता. हर एक वेळाक तुवें आमकां शिकणदार जावन एक मजतदार जावन आमकां शिकयलाय. आनी ह्या वेळाक आयचे दिसाक तुवें तुका दिनवासची कशें, तुजे उतराक दिनवासची कशें तें तुवें आमकां बरेपणान शिकयलाय. आनी हे आळवडसून घेवंक आमचे जिवितांत तुवें आमकां एक मार्ग दाखयला तुजे उतरा वरवीं. तुका अर्घा बापा, अर्घा जेजू क्रिस्ता, अर्घा पवित्र आत्म्या. तुका स्तुती गायन करूंक, महिमा दिवंक, होगलाप दिवंक हर एक वेळा आमी मुखार सरता. आनी ह्या वेळाक आमकां फावो केले खातीर तुका अर्घा आनी स्तुती बापा हे मागणें करता जेजूचे नांवीन. आमेन. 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 Praise God. Thank you, sisters. Praise God. Praise God. Thank you, brother.